पत्र 142 दोगद भोगतल्या एक सुर्याचे मागणे वडल्या तळ्यान सर्वेश्वराक उलो मारता वडल्या तळ्यान सर्वेश्वराक प्रार्थन करता मोजा काळजाचे उसके ताज्या काळजांत घालता मोजा तळमळ्यांची सगळी खबर ताका सांगता मोजे भितर जीव विरवन गेला कसले गतीक हांव पावलां तें तूं जाणाय खंयच्यानूय पांय घालीन जाल्यार दुस्मानान म्हाका मांडलोले फास मेळटात म्हज्या उजव्याक म्हाका राखतलो कोण म्हाका दिसना खंय म्हूण पळोवन वचूं म्हजो जीव सांबाळतलो कोणूच ना तुका उलो मारता सर्वेश्वरा तुका सांगता एकलोच तूं म्हजो आसरो संवसारांत तूं एकलोच म्हजें दाय म्हजी बॉब आयकून गे दोळदीरपणांत हांव सारकोच बुडलां म्हजे वन बलीश दुस्मान म्हाका दोग दितात तांच्या हातांतलो म्हाका निवार ह्या कोणांतलो म्हाका भायर काड मागीर बऱ्या मनशांचे सोबेंत म्हाका तुजी दया मया दाखयली म्हूण नव्यान तुजें नांव वाखाणटलो आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.